Bobagi bon marici Asami porok korda Mona sotoshi kalsa Sorves porok vokanta Amchi kalsa murgota Jivya devak din vasta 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 Nishkunti somboli Pakavinti chiyeli Devacha jivan burli Devacha mokalasli Amchi kalsa murgota Jivya devak din vasta Amchi kalsa murgota Jivya devak din vasta आयज पियेदाद सायबिणीच्या पोरबेच्या मिसाचे येजमानपण चलोवंक आमचे मोदें फादर कॅन्डिडो फेर्नांदीस आसा गांवांत ते खोरगांवचे आनी आतां माय दे दिवस फिरकोचेन माजोड्डा 5 पिकार कोशे वावुरतात आमच्या वेर्णां वाराडाचे विगार वार ते जावन आसात तांणी आपले उंचले शिकोवप रोमा शारान लिटर्जीन केलां लिटर्जिकल सेंटराचो डायरेक्टर तेच परी रायतूरचे सिमिनारीन शिक्षक कशे ते वावरुल्ल्यात देवाच्या आशिर्वादांनी बोल्लोले यादनीक ते आनी सदांच दुसऱ्यांक आदार दिवंक राजी फादर कॅन्डिडो तुका आमचे फिरकोचेन माय मोगाचो येवकार दिता आनी पियेदाद सायबिणीचे विनवणेन देवान तुमचेर भरपूर आशिर्वाद घातल्यार पुरो म्हूण मागता बापाची आनी पुताची आनी पवित्रात्म्याची नावी Amen आमच्या सुमयां जेजू क्रिस्ताची कृपा पापाचो मोग आनी पवित्रात्म्याचो एकवट तुमची सवें आसो तुमची सवय आसूं मोगाड बाबा भयणीनो आयज आमी सगळीं पियेदाद सायबिणीची दोबाची परब समारंभूंक हांगा व्हडा मोगान उर्बेन आनी खुशालकायेन एकठांय जाले हांव 9 दीस मानामेताचेर नियाळ केल्या उपरांत आयचो विशय आमी घेतला सगळे सुवातेर सगळ्या वेळार पियेदाद सायबिणीचे देखीन मानामेत सांबाळुया देवाचो मोग आनी पेल्याचो मोग हाचेर आख्खी समूर्त आनी प्रभाताची शिकवण आटापलेली आसा अशें जिजू आयज आमकां सांगतालो सगळ्या वेळार सगळे सुवातेर जे देवाचो आनी पेल्याचो मोग करूंक सोंपें न्हय पूण देवाच्या कृपेन देवाच्या आदारान तें सगळें जाता आनी मिसाची भेट एक व्हडल्यांतलें व्हडलें मागणें हीच परब समारंभतना पियेदाद सायबिणीचे मजतीन आमकां देवाचो आदार आनी कृपा मागतना आयज आमच्या गोंयांत परिशद 20 ते 20 जी जावची आसा त्या निमतान उक्तावणेचे मीस आतां थोडे 9:30 ह्या वेळार ओल्ड गोवा जाता आनी आख्ख्या संवसाराक हे उक्तावणेचे मिसा उदेशी उगडास करतात जी घडची आसा ती सगळ्या बिस्माची परिशद 2023 आनी विशय तांचो म्हणल्यार परिशदीक सभा
एकचार सहभागिलीपण आनी मिसांव. पवित्र स्नानांत आमी देवाची विचून काडलेली, पवित्र आत्म्यान मागलेली आनी सहभागिलीपणान हें जें मिसांव आमकां पवित्र स्नानांत मेळ्ळां तें आमी पाडूंक त्या देवाचो आदार करपा जाय. हे दोनूय विशय घेवन, दोनूय समोर म्हणजे मनान घेवन ह्या मिसांत वांटो घेता आसतना सगळ्यांक आमकां देवाचो आदार करपा मागुया. आनी आमचें चालतें जिवीत आमी जियेता आसतना जायते फावट एकचारान जियोचे बदलेक फुटी घालूंक घडये थोडे फावट वावुरल्या. सहभागिलीपणान जिवंक सोंपें आमकां जावंक ना. आमचे मिसांव जबाबदारी क्रिस्तांव भाव भयणां कशी संवसारांत मीठ जावंक, संवसारांत उजवाड आनी कमीच जावंक, पूण हें आमच्या जिवितांत थोडे फावट घडोवंक ना. ओडकून घेवन आमची चूक देवान एकामेका लागीं बक्षणे मागुया. सगळे आमच्या पातकांचें बक्षणे मागून ल्हानविकायेन म्हणुया. हांव पातकी सर्पद्वेदा देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजो गुन्य हांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून बरी सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत घेवन सदांच सांकवार मेरेन सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोद करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्पद्वेदार देव आमची काकलूत कर आनी आमची पातकां बक्षून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमीन. सर्वेस्परा देवा स्वर्गीच्या राया, सर्पद्वेदार देवा, देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिनवासता, तुझ्या दूर वैभवापासून आमी तुका वाखाणटा. देवा उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इष्टाक संवसारी. सुम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्पुता, सुम्या देवा देवाचे शेले, तू संसाराचे Kapkatan amchi kaklut kur, tu bapacia uzwiak poslaj, amche magne aikun ge, lewa utsorgi ani shanti tacia ista
संवसारी कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर महिमा देवा उत्सर्गी आणि शक्ती ताच्या इष्टाक संवसारी प्रार्थूया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, तुज्या पुताक खुर्सार उबारलो तेन्ना ताची आवय ताच्या कोश्टां दुखींनी वांटो घेवन खुर्सा मोडी उबी आसली. सासणाचे जाणवायेची ही तुजी मांडावळ वडकून ह्या संवसारांत जेजूच्या कोश्टांनी मोगान वांटो घेवंक आनी स्वर्गांत ताच्या पुनर्जिवंतपणांत भागीदार जावंक आमचे दुखेस मायेचे विनवणेन आमकां फावो कर म्हूण आमी मागता. आमी मागता आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. सगळीं बसुया, चितां आनंदान मन घालून देवाचें उतर आयकुया. सुटकेच्या पुस्तका वेलें वाचप. त्या दिसांनी देव हें सगळें उलयलो. ताणें म्हणलें, हांव सर्वेस्पर तुमचो देव. हांवेंच तुमकां इजिप्त देशांतलीं गुलामपणाच्या भिराडांतलीं भायर काडलीं. म्हजे भायर तुमकां आनीक देव आसचे नात. मुट्टी घडूं नाकात, वो मोडबार वो सोकला प्रितुमेचेर वो प्रितुमे पोंदल्या उदकांनी आसात त्या कसल्याच वस्तूंच्यो मुट्टी करूं नाकात. आनी तांचे मुखार शाश्टांगी पडून तांकां भोजूं नाकात. कित्याक हांव सर्वेस्पर प्रेम आशेचो देव आनी म्हजो दुयेस करतल्या संबंदी बापायच्या गुन्यांवाक फावो ती भुरग्यांक नातवांक आनी पोंटुवांक कास्त लायता. पूण म्हजो मोग करतल्यांक आनी म्हज्यो आज्ञा सांबाळटल्यांक माप नासलोली काकलूत दाखयता. सर्वेस्परा तुमच्या देवाचें नांव साप सुबें घेवं नाकात. कित्याक आपलें नांव साप सुबें घेता त्या मनशाक सर्वेस्पर देव कास्त लायनासतना रावचो ना. सोनवाराचो उगडास दवरात आनी तो देवाक भेटवून सांबाळात. 6 दीस तुमी घास घेवन वावर करात. पूण 7वो दीस सर्वेस्परा तुमच्या देवाक भेटयलोलो सोनवार जावचो. त्या दिसा तुमी कसलोच वावर करचो न्हय. तुमी तुमच्या पुतां धुवांनी तुमच्या चाकरांनी आनी चाकोरणींनी वो तुमच्या जनावरांनी आनी तुमच्या घरांत बिराड घेतलेल्या विदेशांनी. कारण 6 दिसां भितर सर्वेस्परान रचला स्वर्ग आनी संवसार आनी दर्या आनी तातूंत आसा तितलेंय. पूण 7व्या दिसा ताणें विसव घेतलो. ह्याच खातीर सर्वेस्परान सोनवाराचेर आशिर्वाद घाला आनी तो पवित्र करून दवरला. सर्वेस्परा तुमच्या देवान तुमकां दिल्ल्या देशांत लांब आवक तुमी भोगच्याक तुमच्या आवय बापायक मान दियात. जिवेशी मारूं नाकात, पोरदुवार करूं नाकात, चोरूं नाकात, तुमच्या पेल्याचेर लोटीक घोवाय दिवं नाकात, तुमच्या पेल्याच्या घराची आशा दवरूं नाकात,
तुमच्या पेल्याचे बायलेची व ताच्या चाकराची व चाकोरणीची व ताच्या बैलाची व ताच्या गाढवाची व खंयचेच ताचे वस्तूची आशा दवरूं नाकात. देवाचें उतर हें उपकार आमच्या जबाबाक जबाब जावन दी. जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा तशी आमचेर देवूं तुजी प्रिती. एकदां म्हणुया. जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा तशीच आमचेर देवूं तुजी प्रिती. सर्वेस्पराचें उतर खरेंच खरें. सगळीं ताचीं कर्तुत्वां विस्वाशीपणांची. नीत आनी प्रमाणीकपण हीं दोनूय ताच्या मोगाचीं. सर्वेस्पराचे प्रितीन संवसार उपोड भरला. जबाब. जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा तशी आमचेर देवूं तुजी प्रिती. सर्वेस्पराची कोण भोक्ती करतात ताच्या माये मोगाचेर कोण विस्वास ठेवतात तसल्या मनशांचेर ताची नदर बसल्या. तोच तांकां मरणांतली सोडयतलो. तोच तांकां दुकोळाच्या खाडार धाडून दितलो. जबाब. जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा तशी आमचेर देवूं तुजी प्रिती. आमचो आत्मो सर्वेस्पराची वाट पळोवनूच आसा. ताचे भायर आमकां आदार ना, राखण ना. जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा तशी आमचेर देवूं तुजी प्रिती. जबाब. जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा तशी आमचेर देवूं तुजी प्रिती. हेब्रेवांक बरयलोले चिटी वेलें वाचप. भावां भयणीनो, आमी उचारतां तो भावार्थ तीर करुया. कारण जेजू देवाचो पूत स्वर्गार देवा सोरशें रिगला. तो आमचो महायाजनीक कसो देवा मुखार उबो आसा. आमच्यो असुखतायो ताका लागोनात तसलो आमचो महायाजनीक न्हय. ताणें पातोक करूंक ना खरें, तरी आमचेच भाशेन सगळ्या जिनसांच्या ताळण्या कोश्टांनी ताची परिक्षा जाली. तर विस्वासान कुरपेच्या शिवासोना लागीं सरुया. तुंय आदाराची गरज तेदना मेळटली आमकां काकलूत आनी कुरपा. देवाचें उतर हें देवाची उपकार उबी रावया. Sui sorvesporat, sui sui. Sui sorvesporat, sui sui. Sui sorvesporat, sui sorvesporat. Sui sorvesporat, sui sui. Gesù tuo amor, cordato, tuja papato. Sotamo, Gesù tuo blis, sambalun, ami tuj mogan, raudolian. Sui sorvesporat, sui sui. Sui sorvesporat, sui sui. Sui sorvesporat. Sui sorvesporat, sui sorvesporat, sui sui. सर्वेस्पर तुमची सोबी आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा परमणी जेजू क्रिस्ताचे शुभवर्तमान. महिमा तुका शम्या. सादुकींक जेजून ओके केले म्हूण आयकून फारीच्यो एकठांय जावन आयले आनी ताका गोंदळाक घालूंक तांचे भितरल्या एकल्यान विचारलें, गुरुजी, सुमूर्तीचो व्हडलो कायदो तो खंयचो? जेजून प्रतिपाल केलो, सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान, सगळ्या तुज्या मनान
तुज्या दोनया देवाचो तुवें मोग करचो. हो सगळ्यावन व्हडलो आनी पयलो कायदो. पूण हाचेच सारको दुसरो आसा तो हो, तुजो मोग करताय तसो तुज्या पेल्याचोय करचो. ह्या दोन कायद्यांचेर सगळी समर्थ आनी प्रवाद्याची शिकवण दवरलेल्यो आसात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वाकणी तुका क्रिस्त. मोगाड बाबा भयणीनो, जशें सुरवेक हांव म्हणटालो, पियेदाद सायबिणीची परब समारंभ सगळे उमेदीन आनी भक्तीन आमी हांगा आयज एकठांय जाल्या. आनी हे परबे सुमयार आमचो विशय सगळ्या वेळार सगळे सुवातेर पियेदाद सायबिणीचे देखीन देवाचे मान नामेत पाडुया. सगळ्या वेळार सगळे सुवातेर पियेदाद सायबिणीचे देखीन देवाचे मानामेत पाडुया. एक दादलो मिडल एज मॅन ट्रेनीन प्रवास करतालो. आनी ट्रेनीन प्रवास करतना ताचे ऑपोजीट दुसरे वाटेन एक बायल आनी एक चुपुल्लें भुरगें बसून आसलीं. हो दादलो क्रिस्तांव आनी जी बायल आनी भुरगें बसलेलें तें क्रिस्तांव. ह्या चुपुल्ल्या भुरग्याक खुशाल दवरचे खातीर हो दादलो ताका जायते वस्तू सांगतालो, गितां गायतालो. आपल्या लागीं पेन चाकू आसलो धाकटलो तो उगडटालो, बंद करतालो. चुपुल्ल्या भुरगे ते उमेदीन हे सगळे वस्तू पळयताले. जायतो वगत उलयल्या उपरांत, हांसले खेळ्ळ्या उपरांत, गितां गायल्या उपरांत ह्या चुपुल्ल्या भुरग्यांक ह्या दादल्याक एक प्रस्न केलो. ताका विचारलें, डू यू लव जीजस? डू यू लव जीजस? तूं जेजूचो मोग करताय? ह्या मनशान जायते वस्तू काणयो सांगलेल्यो पूण जेजूची देवाची कांय खबर सांगूंक नासली. आनी ताका लागून ह्या चुपुल्ल्या भुरग्याक आपल्या सादेपणान जाणो जावंक जाय आसली. ह्या दादल्या कडलें विचारलो ताका प्रस्न, डू यू लव जीजस? आनी हो प्रस्न ताळूंक ताणें वावुरलो. तो जबाब दिना, दुसरे कितें वस्तू सांगल्यो ताणें. आनी मागीर वेळ पावतो ट्रेनींतलो सकला देंवलो आनी आपले वाटेन तो गेलो. मागीर फुडें ही वस्तोरी आनी चेडूं मातशें फुडें वचून पडटी देंवली ट्रेनीन. पूण ह्या मनशाक बेता आसतना ह्या चुपुल्ल्या भुरग्यांनी विचारलेलो प्रस्न एके भाशेन स्वतावंक लागलो, डू यू लव जीजस? तूं जेजूचो मोग करताय? म्हयने वर्सां बोलांतलीं 5 वर्सांनी होच मनीस पत्तो ट्रेनीन वचून थंय देंवलो आनी त्याच तांच्या गांवांत एके भाशेन पावलो तेन्ना ही वस्तूरी ताका दिश्टी पडली. आनी ही वस्तूरी दिश्टी पडटूच तो धांवून ताचेशी गेलो, डू यू नो मी? तूं म्हाका वळखताय? ताणें म्हणलें. आनी ते आवयन ताका बरे भशेन पळयलो. ओय म्हणलें, हांव बरे भशेन तुका वळखता, कित्याक जायतो वेळ ट्रेनीन आमी उलयल्ले हांव त्या दिसा. ताणें म्हणलें, म्हाका तुजे धुवेक मेळूंक जाय. आय वॉन्ट टू सी युअर डॉटर. ताणें म्हटलें, यो. आनी ह्या दादल्याक तेणी आपल्या घरा घेतलो. घरा व्हेलो. घरा व्हेल्या उपरांत ताचो कूड आसलो तो दाखयलो आनी तिणें अशें म्हटलें, माय डॉटर इज नो मोर, शी इज इन हेवन. म्हजी धूव स्वर्गार आसा. आनी ह्यो त्यो वस्तू सगल्यो कितें भाशेन ताणें दवरल्यात. हे पवित्र पुस्तक जें तें वाचतालें हो पुट्टालें. कॅन्सर ताका जाल्लो, कश्टावतालें तें, पूण जेजूच्या मोगान तें कितें भाशेन सगळें सोंसतालें. आनी ताका लागून तूं कांय प्रस्न विचारलेलो, डू यू लव जीजस? आनी ह्यो वस्तू सगल्यो ताका दाखयल्यो. ह्यो वस्तू सोडून म्हजी धूव स्वर्गार गेल्या, ती बापा सांगाता आसा. तेन्ना ह्या दादल्यान म्हटलें, ह्योच वस्तू ताणें सोडल्यात ह्यो न्हय. आनी ताणें म्हटलें, आय एम लेफ्ट, आय ओ माय फेथ टू हर. ताणें म्हाकाय सोडला हांगा, म्हाकाय हांगा आसा. आनी कितें भाशेन ताचे उद्देशी हो भावार्थ म्हाका मेळ्ळा. नाव आय कॅन आन्सर हर क्वेश्चन, डू यू लव जीजस? आनी आतां म्हज्यान त्या प्रस्नाक जबाब दिवंक जाता. आनी हो जबाब दिवंकूच हांव आयज हांगा तुका मेळून त्या चेडवाक मेळूंक सोदतालो.
की सांगूंक की येस आय लव जीजस, येस आय हॅव फाउंड जीजस बिकॉज ऑफ युअर क्वेश्चन. आयज प्रश्न आमकां म्हणल्यार सगल्यांक पयलो म्हाका डू आय लव जीजस, हांव जेजूचो मोग कोत्तां काय. आय लव यू म्हणूंक सोंपें, आय लव यू जीजस म्हणूंक सोंपें, जिवितान तें पडोंक जाय. ताका लागून हो ल्हानसो नियाळ आज आमी फुडें व्हरता. ह्या दिसांनी हे दामेताचेर आमी नियाळ केला. पयल्या वाचपान दामेताची आसात ताचीच ओळख आमकां आमी आयकलां. आनी ह्या उद्देशी ओय हे देवाचे दामानामेद देवान मोइजेसाक दिल्ले. पयलें वाचप आमकां उगडास कोत्ता. ओय इस्रायल पोरजाक सोडयल्या उपरांत तांचे जिवीत सुखी आनी दादोशी जावचे खातीर, तांकां दाखयता ते वाटेन ते चलचे खातीर हे मानामेद देवान दिल्ले. एक वचें कशें न्हय, मोगान दिल्ले हे दामानामेद, तांच्या बरेपणा खातीर दिल्ले हे मानामेद. आनी ताचे उद्देशी हाचे पयले सांगता ते भाशेन जो देवाचो दुवेस कोत्ता तांकां कितें मेवतलें, देवाचो मोग कोत्ता तांकां कितें फावो जातलें, देवाची काकलूद देवाचें बोगसणें खरीत भाशेन तांकां फावो जातलें. आनी हे मानामेद आमी खरीत भाशेन 2 भासूनी आमी वांटता. पयले 3 मानामेद देवाचो मोग आमी कसो करचो, उरलेले 7 आमी पेल्याच्या मोगान कशें जिवचे. देवाचो मोग आनी पेल्याचो मोग हातून आख्खी समूर्त आनी प्रवादाची शिकवण आटापलेली आसा. आयचे शिव वर्तमानान आमकां उगडास केला. शिजूक आयज प्रस्न विचारलेलो होय ह्याच मानावेचो आनी सोंपें न्हय आसलें. सगळ्याहून पयलो वयलो कायदो खंयचो, मानामेद खंयचो, प्रस्न ताका विचारलो. होय गुरुजी सुमूर्तीचो व्हडलो कायदो तो खंयचो. देवाचे शिकवणे प्रमाणे Jewish law of Torah comprised of 613 precepts. 613 precepts. जायते फावट आमी पुस्तकान मेवता, मिशना आसा, तालमूद आसा, तुमचो बारीक अदीक बरे भशेन ताची समजण तुमकां दिल्या दितलो. हाचेर बारीकसाणी तुमी वेचचे न्हय. आनी तरी आसतना एक मानामेदान सगळें सांगप सोंपें न्हय. सगळे कायदे एका कायद्यान घालप वा ताचो संक्षेप करप, इट वॉज अ चॅलेंज, एक आव्हान. प्रश्न विचारपाचो हेतू इवल वन, पूण जेजूचो जबाब मात सगळ्या बरेपणान बोल्लो. तूं म्हाका प्रश्न विचारताय गोंदडाक घालपाक, पूण हांव तुका प्रश्न विचारता सांगता जबाब दिता गोंदडांतलो सुटपाक, आनी सारकी आसा ती वाट तुवें धरपाक. आनी ताका लागून सगळ्या बरेपणान बोल्लो हो जेजूचो जबाब. आनी जेजू म्हणटा सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान, सगळ्या तुज्या मनान, सगळ्या तुज्या बळान एकाच देवाचो तुवें मोग करचो. सगळ्या वेळार सगळे सुवातेर, थोड्यो वस्तू थोड्या वेळार करपाक आमकां बरें लागता, पूण सगळ्या वेळार सगळे सुवातेर तें करपाक आनी सगळ्या बळान, सगळे सोकतेन, आत्म्यान आनी कितें भाशेन काळजान ह्यो आज्ञा पाडूंक सोंपें न्हय. इट इनवॉल्व्स अ कमिटमेंट, अ डेडिकेशन, अ डिसिजन. मोगार बाबा भयणीनो, आमचें जिवीत खुर्साचेर धरलेलें आसा आनी खुर्साक 2 पोटपाटी आसात, उबी आनी आडवी. हांव आनी म्हजो देव, हांव आनी म्हजो पेलो, दोनूय गरजेच्यो. जायते फावट आमची हॉटलायन हांव आनी देव एकदम बरे भशेन आमचे संबंद चलतात. आय हॅव नो प्रॉब्लम विथ गॉड, आय हॅव नो प्रॉब्लम वॉट्स एवर विथ गॉड, बट ऑफन आय हॅव प्रॉब्लम विथ माय नेबर. पूण आमचें जिवीत खुर्साचेर धरलेलें आसा. हांव आनी देव, हांव आनी म्हजो पेलो. आनी ताका लागून आमी भाग्योन जिवांवाची पासून चीट उगडली जाल्यार 1 John 4:20 जिवांवाची चीट उगडली जाल्यार ओय आमकां थंय तो अशें सांगता, हांव देवाचो मोग कोत्तां अशें कोण म्हणत पूण आपल्या भावाचो दुयेस करीत जाल्यार हो मनीस फोटकेलो. हांव देवाचो मोग कोत्तां अशें कोण म्हणत पूण आपल्या भावाचो दुयेस करीत जाल्यार हो मनीस फोटकेलो. आनी तो फुडें म्हणटा, जे दिसत्या भावाचो तुज्यान मोग करूंक जायना जाल्यार ना दिसत्या देवाचो तुवें मोग कसो करूंक जाता. आनी एक आज्ञा थंय दिता, आज्ञा दिता. आनी आज्ञा ही, जो कोण देवाचो मोग कोत्ता ताणें आपल्या भावाचोय वा भयणीचोय मोग करचो. ह्या दोनूय वस्तू बरोबर वेता, देवाचो मोग आनी पेल्याचो मोग. आनी हातून आख्खी समोर प्रभाताची शिकवण, आख्खी पवित्र पुस्तकांतली शिकवण आटापलेली आसा. आनी हेका लागून देवाचो मोग आनी पेल्याचो मोग. भाग्यो जिवांव जेजूच्या मोगाचो शीस. जेजूच्या मोगान गेलो आनी ताका देवाचें बेसांव कशें ओल्ड रायप ओल्ड एज मेवलें, जाणटो पासून तो
आनी सांगतात ते भाशेन त्याच्या जिता एक काणी आसा. तो जाणटो जाल्या उपरांत ताका मातशें लक्षांत घालून खंय चूक जाण मनीस हांगातून थंय वताले हें प्रवचन करपाक, ही शिकवण दिवपाक. कित्याक जेजू सांगाता आसलो, भोंवलोलो, जेवलो, खुलसामोडी पासून तो उबो आसलो आनी तोच तो जिवांव जेजूच्या मोगाचो शीस हय ताका हांगा थंय वताले. आनी ताका व्हेल्या उपरांत जाणटो जाल्लो तो सारकें दिश्टी पडनासलें, चड घोडी आयकूं येनासलें. असलेय परिस्थितीन तो लोकांक थोड्याच उतरांनी शिकवण दितालो अशें म्हणटालो. म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो, जो जेजून आमचो मोग केला तसो आमी एकामेकाचो मोग करुया. जसो जेजून आमचो मोग केला तसो आमी एकामेकाचो मोग करुया. इतलेंच सांगतालो आनी बसतालो खंय. आनी शिसांनी ताका एक दीस प्रस्न केलो आनी विचारलें, आमी इतले तो कोस काडून तुका हाडटा, इतले कोस्ट आमी काडटा हांगा तुवें व्हरपाक तुका इतलें व्हडलो शर्मा मातसो सांगूंक जाय नासलो. आतां घडटी म्हणटा तुवें व्हडलो ताका मातसो धाकटो कर म्हजो शर्मा. पूण ताका म्हणटा व्हडलो मातसो सांगूंक जाय नासलो. आनी ताचो जबाब खंय सादेपणाचो देवाच्या मोगान लासतलो. ताणें म्हटलें खंय इतलेंच केल्या पुरो. जेजून आमचो मोग केला तसो आमी एकामेकाचो मोग केलो जाल्यार आनीक कित्याचीच गरज पडची ना. दीस इज सफिशियंट, मोर दॅन सफिशियंट. पूण तें सोंपें न्हय. आनी भाग्यून धाकुसून ताका लागून म्हणटलो मोग कर आनी तुका जाय तें कर, पडलो मोग कर. जायते फावट आमच्या जिवितांत मोगाड बाबा भयणीनो आमकां दुसऱ्याचें बरें दिसना, तांव जाता, झगडटा, जायत्यो गजाली करता, जायत्यो वस्तू करता. कित्याक थंय मुख्य वस्त उणी जाल्या, मोग उणो जाला. मोग आसल्यार आमी एकामेकाक समजता, बोगशिता. एक आवयचो मोग आमी नियाडीत जाल्यार हय आवय कितें भाशेन भुरग्यान कितलेंय वायट केलें जाल्या पासून ताका मोग आसा देखून ते म्हणटा म्हजो पूत सुदरतलो, म्हजी धूव सुदरतली, बरी जातली, बरवास तुमची येता. आनी अशें तिचें जिवीत. मोग आसा थंय समजिकाय आसा, बोगसणें आसा, बरें जिवीत आसा. आनी हेका लागून हो मोग देवाचो आनी पेल्याचो हातून आमचें आख्खें क्रिस्त जिवीत दल्ललें आनी आटापलेलें आसा. सायबीन मायचेर आमी येदनो दर मारता. पेयेतात सायबीन ती, तिका जायत्यो दुखी आसल्यो, मुखी 7 दुखी आमी म्हणटा, जायते फावट आमी नियाळना, ताचेर आमी नियाळ आनीक करचो न्हय. हय पूण आयज खरीच भाशेन आपल्या पुताची मेल्ली कूड आपले वेंगेन घेवन ती आसा. जिवाड कसो हांगा थंय भोंवतालो, रगतान भरलेलो, तो नेपिरायेचो 33 वर्सांचो व्हडलो न्हय, जाणटो न्हय. जायते फावट भुरगीं आवय बापायचें मरण करतात, पूण ही आसा आवय आपल्या पुताचें, तरण्या पुताचें कूड, मेलोली कूडची न्हय, जी कूड ताणें आपल्या हातांनी खेळयल्ली, जी कूड आपल्या हातांनी घेवन जायते फावट खरेच भाशेन मोग पुरवाय केल्लो, आज मेल्ली कूड तिच्या उटयेंत आसा. जायते प्रस्न येवंक जातात, पूण ही सायबिणीन सगल्या वेळार सगले सुवातेर देवाचो मोग केलो. आनी देवाचो मोग केलो देखूनच ती सगळे मानामेत जे आसले आपल्या जिवितान पाळले. वयर सकयल जावंक ना, प्रस्न येवंक ना, दूख येवंक ना, आपल्या पुताक ताका ताची मूत उडल्या म्हणूंक ना, खुरीस वता आसतना तिणें ताका पडोवंक ना, तेचे झलबंड मारतना दुसरे वस्तू आनी खुर्सार मोत्तना तिच्या सांगाते ती नासली. हे सगळ्यात तिणें वांटो घेतलो. एक प्रस्न येवंक जातालो, हें म्हज्या पुताक कित्याक, सगळें बरें केलें आसतना कित्याक, हें दूख म्हाका कित्याक, हय म्हटलें देखून देवाची येवजणेक हय म्हटलें देखून हें सगळें म्हाका सोंसूंक पडटा काय. पूण ह्या सगळ्यांत सगळे सुवातेर आनी सगळ्या वेळार देवाचे खोशयेक तिणें मान बागयली. देवाचो मोग आपल्या जिवितांत संपूर्णायेन असलेय परिस्थितीन तिणें केलो. आनी शेवटाक आमी जाणा सायबीन जेजू स्वर्गार गेल्या उपरांत शिसांकूय एकठांय हाडून एकठांय सांबाळूंक ती वावुरली. ही ती आमची आवय. जेजून आपल्या जिवितांत तेंच केलें. देवाचो मोग आनी पेल्याचो मोग आपल्या जिवितांत संपूर्ण एक पावयलो. सगळे वेळार सगळे सुवातेर बापाची खोशी आपल्या दोळ्या मुखार येवन बापाक कितें जाय कितें मानता तें जाणा जावन तरी कोस पडटा तेन्ना म्हणलें ताणें बाबा जाता जाल्यार ही काल्स म्हजी वयली पयस काड, पूण म्हजी खोशी न्हय तुजी खोशी जावं दी. आनी ही काल्स रक्ताची, कोस्ताची आनी ही खुर्साची वाड देवाची खोशी देखून ओडकून घेतली आनी जिवाच्या शुभार आमकां मेवता. आनी म्हणलें ताणें खुर्साक वेंग मारूंक वेतना वेळ पावलो देवाक महिमा दिवचो. कोश्टा मन्नांतल्यान देवाक महिमा दितलो आसलो, खुर्सार मरून तो म्हणटलो आसलो संपादलें. म्हणजे देवान दिल्लो वावर आमी आशिल्ल्या शेवटाक पावयलो. सगळ्या वेळार सगळे सुवातेर देवाची खोशी हांवें केली. देवाच्या मोगाक लागून आनी तुमच्या मोगाक लागून हांवें म्हजें जिवीत खुर्सार खेळावंक दिलें. हय मोगाड बाबा भयणो, सायबिणीन तें केलें, जेजून तें केलें.
तुवें आनी हांवें तें करूंक जाता. एक पुस्तक आसा, इफ ही एंड शी कॅन वाय कांट आय. इफ ही एंड शी कॅन वाय कांट आय. ताणें आनी तिणें केलें जाल्यार एनॅक्डोट्स आसा, तुज्यो जायत्यांनी वस्तू बऱ्यो व्हडल्यो व्हडल्यो केल्ल्यो, ताणें आनी तिणें केलें जाल्यार म्हज्यान कित्याक करूंक जायना. सगल्या वेळार सगले सुवातेर सायबिणीची देख घेवन मानमेद पाडूंक आमकां सोंपें जायना आनी जावचें ना. पूण देवाचे कृपेन, देवाच्या आशिर्वादान हो देवाचो खरीत भाशेन आदार आनी कृपा घेवन हें मात आमच्या जिवितांत पाडूंक जाता. देख आमकां जेजू, देख आमकां सायबीण माय, तांची देख घेवन आमच्या जिवितांत आमी तें करुया. मोगाड बाबा भयणीनो, आयज ओल्ड गोवांगा 9:30 ही परिशद जी जावची आसा ताचे विशीं हय दोबाजीक मीस जाता. आनी सगळे इगोर्जांनी हीच मिसाची भेट जावन ही उक्तावणी आमी करता. विशय परिस्थितीक सभा, एकचार सहभागिलीपण आनी मिसांव हाचेर मातशें आमी लक्ष आयज घालुया. आख्ख्या संवसाराक वस्तू घडटा, आमच्याय गांवांत ती घडटा, म्हणटकूच आमच्या गोंयांत ती घडटा. आनी ह्या खातीर परिशदीक सभा, एकचार सहभागिलीपण आनी मिसांव. परिशदीक सभा आमची सभा, इगोर्ज आमची हय. परिशद म्हणल्यार उथोरूच तें सिनड, जर्नींग टुगेदर, वॉकिंग टुगेदर. हय, ही परिस्थितीक सभा हें करता आसतना आमचो पाप साहेब आमकां म्हणटा, आमी आमच्या पवित्र सभेच्या जिविताचेर आनी ताच्या कार्याचेर लक्ष घालून आमचें जिवीत आमी जियोंक जाय. आनी हेका लागून हे 3 वस्तू, 3 गण पवित्र सभेचे, एकचार सहभागिलीपण आनी मिसांव आमच्या दोळ्या मुखार घेवन आमची पावलां आमी मारूंक जाय. पवित्र स्नानांत आमी पवित्र सभेचे वांगडी जाता. आनी पवित्र सभेचे वांगडी जावन आमी म्हणटा हांव इंग्लीश भाशेन वी फॉर्म मिस्टिकल बॉडी ऑफ जिजस क्रायस्ट. जेजूची गुडात कूड आमी घडोवन हाडटा. हे गुडात कोडीचे आमी वांगडी जाता. आमी पवित्र आत्म्याचे मंदीर जाता. बिकम द टेम्पल ऑफ द होली स्पिरीट. पवित्र स्नानांत आमी वी बिकम पीपल ऑफ गॉड. देवाची विचून काडलेली पोरसां आमी जाता. आनी आमच्या जिवितांत हय हो एकचार भावपण आमी सांबाळून आमचें जिवीत भावपणाचें जिवंक. गितां कितलीं आमी गायता, जेजू सगळे आमी एक, वय सगलीं आमी एक. आमी गितां गायता, आल्फ्रेड रोज पासून एक गीत गायता, आमी सगल्यांनी म्हणचें वय आमी सगलीं एक. आनी तो म्हणटाना म्हणटा आमी गोंयकार, कोण काणकोण, कोणकोणकार जावं सिद्धदूर्ग जावं दुसरे आसात ते, हय आमी सगलीं एक. आनी आमी म्हणटा आमचे मदें नाका जात, आमचे मदें नाका कात, हय आमी सगलीं एक. हय, उतरांनी म्हणूंक सोंपें. दुसरी गितां आमी गायता, आमचो बाबाट न्ही आयचो कालचो, पूण भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराचो सांगूंक सोंपें. पूण बाबार जितलो आमचो पोरनो तितलो गोट आसा काय. सगळे सगळे आमी एकचारान जिवंक जाय हें म्हणटा आनी गायता जाल्यार एकचार भावपण आमकां भाशेन चलयता काय, हें आमच्या जिवितांत दिश्टी पडटा काय. हो एकचार गरजेचो. आनी हेका लागून हें सहभागिलीपण आमकां कितें कितें दोशी कोत्ता तेन्नूय कितें एकठांय हाडटा तें पळोवंक. आनी हेका लागून पाप साहेब आमचे लागीं 2-3 वस्तू मागता. ही तयारी जाताना आनी सिनड 2 वर्सांनी जातलें, ऑक्टोबर 2023 जातलें. ही तयारी सान चालू आसा. जावं आमच्या डिओसीसचे लेवल, नॅशनल, कॉन्टिनेंटल आनी मागीर ती बिस्माची सभा जी व्हडटली असेंब्ली रोमा शारांत ऑक्टोबर 2023. 3 वस्तू मागता. पयलीं म्हणल्यार हय लिसन, आयकूंक. लिसन, डिसन एंड एक्ट. आमी चिंतान आयकूंक आमकां संवय ना आयकोपाची. आमी सगळींच उलोवंक सोदता, पूण आमकां जाय दुसऱ्यांनी आमकां आयकल्लें. आनी पाप साहेब म्हणटा आमकां हो गूण आसूंक जाय, आमी दुसऱ्यांक आयकूंक जाते. पण आमी अशें म्हणटा, आय लिसन इन ऑर्डर टू आन्सर, नॉट इन ऑर्डर टू अंडरस्टँड. आय हॅव टू लिसन इन ऑर्डर टू अंडरस्टँड, नॉट इन ऑर्डर टू आन्सर रिप्लाय. जाते पण आमी आयकता मातशें कितें आमकां जबाब दिवंक जाय तांकां, आनी आमी आयकतना जबाब तयार दवरता आमी. तो बाब साहेबूय म्हणटा आमी आयकूंक जाय इन ऑर्डर टू अंडरस्टँड. आनी हेका लागून डिसर्निंग स्पिरीट, विवेकाचें मन आमकां गरजेचें. पवित्र आत्म्याचो आदार आमकां गरजेचो. हय, हो आदार घेवन आमचें जिवीत आमी जियोंक. आनी ताका लागून आमी वी हॅव टू एक्ट. त्या प्रमाणे आमी आमची पावलां मारूंक जाय. आनी हें करता आसतना करीत भाशेन हय पवित्र सभा आमचे लागीं मागता. सहभागिलीपणान आमी जियेतना हें मिसांव जें पवित्र स्नानांत आमकां फावो जाला.
पवित्र स्नानांत आमी कितें भाशेन आमी म्हणटा चर्च बाय इट्स वेरी नेचर मिशनरी आनी सोंपें न्हय जेजू क्रिस्ताक परगटूंक आनी परगटतना हय आमी संवसाराच्या रातावडींनी बी सोड जावन खोमीर जावन संवसाराक नवें रूप दिवंक आमकां आपयल्यात आमी पवित्र सभेन येता आसतना मीठ आनी उजवाड जावंक आमकां आपयल्यात आयच्या समाजान मीठ जेवणाक रूच हाडटा आमी क्रिस्ती जिवीत बरे भाशेन जिवन दुसऱ्याच्या जिवितांत रूच हाडटली जावंक उजवाड काडोवपाक नपयत कोत्ता पयस कोत्ता आमचें जिवीत उजवाडाचें जावंक आनी काडोकी कोन्यो पयस जावंक आनी ह्या उद्देशी आमचें जिवीत देवाक मानता तसलें जावंक सोंपें जावचें ना काल आनी आयज तुमी टीव्हीर पळयलां आनी आयकलां जाल्यार आयज कितें भाशेन पेपराचेर वाचलां जाल्यार कशें आमकां मेवता सर्वे ऑफ द चर्चीस एंड प्रिस्ट इन कर्नाटका कित्याक लागून ते म्हणटात फोर्सफूल कन्वर्शन ही सर्वे करूंक लायल्या इगोजाची आनी बाजरीची कन्वर्शन जाय ते फावट जायते सगळ्या धर्मांनी जाता पूण आतां कातोलीक इगोज आमची सर्वे करूंक पाद्रीची आनी कितें भाशेन इगोजाची फुडें कितें येतलें आमी नकळो द चर्च बाय इट्स वेरी नेचर मिशनरी हें सैम आमचें देवाक परगटपाचें आनी आमचो कितें भाशेन कॉन्स्टिट्यूशन घटना आमकां फ्रिडम दिता सत्य दिता पूण तरी आसतना जिवीत सोंपें जायना जायतें सोंसचें पडटा जायत्याक फुडो करचो पडटा आयज थिंग घडलां फाल्यां कितें घडटलें आमी नकळो पूण तरी आसतना तो जेजू आमच्या सांगाता आसा ते देवाचे बळ शक्ती आमची आसा आनी ताका सांगाता घेवन आमच्या जिविताची पावलां आमी वाचची आसात हय पवित्र स्नानान घेतलेली जबाबदारी सहभागिलीपणान आमी ती वापरून आनी देवान दिल्लो कार्य ह्या संवसारांत उजवाड आनी मीठ जावंक देवान दिल्ली आज्ञा सगळे वेळार सगळे सुवातेर आमच्या जिवितांत आमी पाडूंक देवाचो मोग आनी पेल्याचो मोग आतां की समोर आनी प्रभाताची शिकोण आटापली आसा ताना जावन आमच्या जिविताची पावलां सायबिणीन मारली जेजून मारली ते भाशेन देव दाखयता ते वाटेंतल्यान आमी चलूंक देवाचो आदार कृपा घटायबळ ह्या मिसांत मागून घेवया सगळीं उबी रावया आमचो बाबाट सभे माझा उसारून सगळ्यांनी म्हणचे सतमंता देवाक सोरपुद्वेदार बापाक स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रोशनाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयाक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोडवी सांबावलो आंकवार मरेतान सोलमलो पोंच पिलाताका ताणें कोस सोंसले ताका कुर्सा सोडलो तो मेलो आनी ताका निकिपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसरे दिसा मेलेल्यांतलो जिवोवन जालो स्वर्गात चडलो सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला तुंय तान जिव्या आनी मेलेल्यांची मोसुबी करूंक येतलो सतमंता पवित्र आत्म्या कॅथोलीक पवित्र सुबेक भोगतांचो एकतार पातकांचें भोगसणें कुडीचें जिवणपण सासणाचें जिवीत आमेन जेजून म्हणलां मागात आनी तुमकां मेळटलें सगळ्या विस्वासान आमची थोडी मागणी बापा पर्यंत घालून ताचो आदार आमकां सगळ्यांक मागुया आयज आमी उक्तावणी करता तो परिशोध आमकां सगल्यांक पवित्र सभेच्या वडिलांक तसोच आखे क्रिस्ती पोरचेक देवाची येवसण सोदून काडून ती मानून घेवंक आनी ती वेव्हारांत घालूंक आदार जाल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया Loyal Baba, Loyal Baba, आमचे मागणे तूं आयकून घे, आमचे मागणे तूं आयकून घे. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी आपली जबाबदारी सांबाळटना सगळे तरेचे वायटाचेर आड सुजूंक फावो तसली तयारी आनी उपाय काडूंक देवाची कृपा तांकां मागुया Loyal Baba, Loyal Baba, आमचे
आमचे मागणे तू ऐकून घे आमचे मागणे तू ऐकून घे येदाद सायबिणीची परब समोर तेल्या आमकां सगल्यांक मारेचें जिवीत प्रेरणांत जावन कुटुंबान वस्तोलें आपस्वार्थीपण काडून उडोवन 10 आज्ञा मनान दवरून देवाच्या संबंदान आमी वाडूंक आनी हे वरवीं देवाच्या आनी पेल्याच्या मोगान आमी वाडूंक ती आमकां स्फूर्ती जावंक देवाची कृपा आमकां मागुया दयाल बापा दयाल बापा आमचे मागणे तू ऐकून घे आमचे मागणे तू ऐकून घे ही परब समोर बूंक आदार दितोल्या पियेदाद सायबिणीचे कॉन्फ्रादीच्या वांगड्यांक देवान आपल्या आशिर्वादान भरूंक म्हूण मागतना आमचे मोदें उदारपणाची आनी दुसऱ्यांचो हुस्को दवरपाची बियां किलोवंक म्हूण देवा लागीं मागुया दयाल बापा दयाल बापा आमचे मागणे तू ऐकून घे आमचे मागणे तू ऐकून घे दयाळ बापा आमचे मागणी तूं आयकून घे तूं आमचो मोगाळ बाप देखून सगळे आमचे जिवीत आमच्यो प्रस्न आमचे आडकोडी आमचे हुस्के तुज्या फुड्यांत आमी दवरल्यान तुजी कशी जाल्या ती शार्ती पावय तुजे आनी आमचे मदें तुटून आसलो संबंद आसा तो संबंद सदांच सांबाळून तुवें मोगान दिल्ल्यो आज्ञा आमी पाळून तुजो मोग जो आमी अनुभवता तो पेल्याच्या मोगान हो फडादीक करूंक आमकां आदार दी कृपा दी आमचेर आमच्या कुटुंबाचेर आमच्या कामाधंद्याचेर संवसाराक शिपडलेल्या आमच्या बाबा भयणीचेर तुजो सुभाव आशिर्वाद घाल हे कठीण परिस्थितींत आसतना तुजी उतरां आमच्या कानाचेर सदांच सादोवची भियो नाका हांव तुमच्या सांगाता आसा आनी तुकाच सांगाता घेवन आमचे जिवीत जिवंक आनी तूंच आमकां राखण सांबाळ म्हूण मागून आमी आमची मागणी दवरल्यान ती तुजी कशी जाल्यार शर्ती पावय म्हूण मागता हांव तुज्या पुता जेजूचें नांव बी आमेन मोशे हाथ के मोशे पाएंगे स्वीकार को राता कोशे तू समोय को बोल कुछ करू शुको बोल सोगल्या तीवू तू God's papa Sor Moshe Dita Tuka Yekane Tuka Svokta Sor Moshe Tuchiste Gorkashe म्हज्या बाबा भयणीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सर्पवेदात देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात हे तुमच्या हातातले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमे आमच्या नाके पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मागून घेऊ
भोव कनवड्या बापा, जेजूच्या कुर्सा मोडी उबी आसतना आंकवार मारयेक ताच्या आवयक तुवें आमची दयाळ आवय करून दिली. हें देणें वळखून आमचे दुखेस आवयचो माये मोग ह्या आयच्या बलिदानांत खरीतपणी आमी तुका भेटयता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पद तुमची सव्य आसूं. तुमचे सगळे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराता इबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्पद्वेदारा आनी शासनाच्या देवा, सर्व कार्यान सर्व थंय आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पियादाद सायबिणीक आमी नमान कोत्ताना एका ताड्यान आमी तुका वाखाणटा, तुका वंदिता, तुजी किर्ती परगट्टा. आपल्या आकवारपणाची ओडवी सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली. सासनीक प्रकार तिणें संवसाराक फांकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो समी. ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गीचो सगलो दलबार तुजी तर महिमा वाखाणटात. तांचे सांगाती आमचेय ताडे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. बापा, खरंच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कस मरण ससकबेचे आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पोवची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात, ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकाचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासा करार. Bavartaco good porcotoya. Sumia Jesu tuce moronami somoronta, tuce punorjivot por ami porgota, tuce inak mogan
बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कुरान रगत शेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा केप्र तुमीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलीप नेरी आमच्या गौडी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो भरवंसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर. आमच्या सगळ्या मेल्ल्यांक पासत मागया. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पजडीत मुखामोड पळोवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आमचेच पासत कुटुंबा पासत मागया. आंकवार मारये देवाची माये सांगाती तिच्या पोती भाग्यवंतुचे भाग्यवंत धरून दुता आनी सरकारी तुका मनवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजूटाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सरवंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक आमेन. एक सार सौभागिली फोण आनी मिसांव हे तिनूय वस्तू पवित्र सभेचे गूण दाखोड कोत्ता आनी आमी ती पवित्र सभा सगळ्या वेळार सगळे सुवातेर बाय सायबिणीची देख घेवन देवान दिल्ल्यो आज्ञा मोगाच्यो आज्ञा त्यो आमी पाळूं आनी आमचें जिवीत सपूर्णायेंच्यो त्या देवाचो आदार करपा मागून संवसाराक शिपडलेल्या आमच्या भावा भयणीचेर आमचेर आमच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घाल म्हूण मागून जेजू शिकयल्ल्या मागण्या म्हणुया. आमच्या बापा सोर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बुगोस आनी आमकां ताळणेत पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वीस परासोर वायटांतली हो देखून कोविड-19 एपिडेंतली आनी दुसऱ्या दुयेंसांतली आमकां आनी आमच्या कुटुंबाक निवार. दया करून ह्या जिवितान सबस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सडवंटरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो वशेन ऑपरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर पथकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासना. सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तिच्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परपणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय राजवो चलयताय सासणाच्या सासणाक. आमेन. सोमियाची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवय आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिया. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटली आमची काकलत कर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटली आमची काकलत कर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. सगल्यांक सांगाता घेवन थारोणीक वावर फुडें व्हेल्लो जेजू ओपडे आसा. आमच्या काळजांत तो येता आनी सगळ्या वेळार सगळे सुवातेर देवाची खुशी करूंक तो आमची गोठाय बड जाता. ही देवाची शेरी संवसाराचे पाप काडटा ती ताच्या जेवणाक आपयल्ली सगळीं आमी सुभागी. सोमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. जायतीं आमची भावणां युट्यूबांत ह्या मिसांत वांटो घेतली तांचे बसोक हे ओतमीक कोविन्याचे मागणें करुया.
म्हज्या जेजू म्हज्या जेजू भोव पवित्र भोव पवित्र संस्कारान संस्कारान तूं सोद्दां तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हाजीर आसाय हांव म्हूण सोत मानतां हांव सोत मानतां सगल्या वस्तू परस सगल्या वस्तू परस तुजो हांव तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू मोग करतां जेजू आनी तुका आनी तुका म्हज्या ओतम्यान म्हज्या वतम्यान शिवूंक शिवूंक हांव आशेतां हांव आशेतां ह्या वेळार ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक तुजें भोव अमोलीक मास रोगोत मास रगत म्हज्यान म्हज्यान शिवूंक शिवूंक जायना देखून जायना देखून ओतमीकपणान तरी ओतमीकपणान तरी म्हज्या काळजांत म्हज्या काळजांत ये म्हूण ये म्हूण हांव मागतां हांव मागतां म्हज्या काळजांतूच म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी आसलेल्या परी हांव तुका हांव तुका वेंग मारतां वेंग मारतां आनी सगलोच आनी सगलोच म्हाका तुका तुका एकवटां एकवटां तुजे सोरशिल्लो तुजे सोरशिल्लो कोडसरू कोचरो म्हाका कदींच निर्मू नाका निर्मू नाका आमेन आमेन बोसा पयात खोमिन्याची रीत आतां सुरू जातली तुमी आसा थंयच रावात बांकाचे हे सायडीन ते सायडीन बसून वचो नाकात आमी येवन तुमकां कोमिन्याव दितले तुमी आसा थंयच रावात जरी तर कोणूय आज जेजूक आपल्या काळजान शेवूंक सोदिना जेन्ना फादर येता हांव येता वो सिस्टर येता तेन्ना तुमी बसून रावचें Ci modli questi locaci sopra voluto dormaci corni udiaci modli questi locaci sopra voluto dormaci corni calcici wadni questi locaci sodakan vauti sorci vitaci calcici wadni questi locaci sodakan vauti sorci vitaci
जीवाग्नी काजमोनाचे Corredados por varoce pivo Calci ładni Cazamonace Corredados por varoce pivo प्रार्थुया. जेजूच्या आनी आमच्या भोव मोगाड बापा, भाग्यवंत आंकवार मारीच्या दुखीचो उगडास करून आमकां सासणाचें जिवीत जोडलां. त्या बलिदानाच्या जेवणांत आमी आतां वांटो घेतला. जेजूच्या कश्टांक जें कितें उणें आसा ताचें माप पवित्र सोबे खातीर आमच्या जिवितांत भरून हाडूंक आमकां कृपा दी म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी मातशी बसया. प्रितीच्या म्हज्या भावां भयणांनो, पियेदाद सायबिणीच्या कॉन्फरादीच्या वांगड्यानो, काळजाचे खोलायेन थावन फादर कांदिदाचे वतीन, दोनूय कॉन्व्हंटाच्या सिस्टरीचे वतीन आनी म्हज्या नांवान एक देवाच्या आशिर्वादान भरलोली पियेदाद सायबिणीची परब तुमकां आवडटा. तिचे विनवणेन देवान आमच्या गांवचेर, आमच्या कुटुंबांचेर आनी सगल्यांचेर आमचेर भरपूर भरपूर आशिर्वाद घालचो. जे भाशेन सुरवातेक हांव सांगतालो, हें परबेचें मीस सगल्या पियेदाद सायबिणीच्या कॉन्फरादीच्या नांवान आमी केलां. आनी जी कोण आपले वाडदीस समारंभात आज तांचे पासत मागला. आमचो भाव ऑझरीक काब्राल, जो डायस, युजीन माशादो दुसरी जी किरीत भाशेन दुखांत आमच्या गांवांत दुखेस माता पियेदाद सायबिणीच्या पांयां सरशी आमी तांकां व्हेल्या. पयले सुवातेर हांव धोनिया देवाक दिनवासता, कित्याक ह्या 9 नोव्हेनाच्या दिसांनी आनी आईच्या परबे दिसा देवाचो किरीत आसपास हांवें अनुभवला. तुमचे वरवीं आनी किरीत बेसांवां वरवीं तुमी जावं नोव्हेनाच्या मिसांनी सकाळीं जावं सांजे वो यूट्यूबाचेर पळोवन वांटो घेतला. 10 मानामेंताचेर नियाळ करून जायतीं बरेपणां तुमी अनुभवल्यान देवाक दिनवासूंक विसर नाका. दिनवासता आयच्या मुखेल येजमान यादनिकाक फादर कांदीद फेर्नांडीस, म्हजो पद्यापत प्रोफेसर तो, जायते ताचे कडल्यान लिटर्जी सेवा धर्मा बाबतीन शिकला आनी तो आमचे मदें आयलो. आतां आमचो डीन विगार वारतो माजोड्डा माजोड्डा फिरगोजेचो पाद विगार आमचे मदें आयलो आनी आपल्या काळजाक लागता तसल्या उतरांनी आयच्या विशयाचो आमकां ताणें समज दिलो. सगल्या वेळार सगले सुवातेर पियेदाद सायबिणीचे देखीन 10 मानामेंत पाडुया. एग्जाम दिलेली सपोज हांवें पेपर घेवन बरयात 10 मानामेंत म्हूण, हांव समजता सगळीं पास जातलीं आसलीं म्हूण.
दिनवासता सगळे यादलीक जे येयलेले नोवेनाच्या दिसांनी आनी आमकां ह्या 10 मानामेंताचे वयर शिकोवन दिली पळय तांकां दोनूय कॉन्व्हंटाच्या सिस्टरींक दिनवासता पयल्या मिसाक दिनवासूंक हांव विसरलो गुप्ती वावर तांचो पूण ओगेपणान तांचो केल्लो वावर पियेदाद सायबिणीचे विनवणेन देवान ताचेर आशिर्वाद घालचो नेटोप करपाचो सगळे तयार दवरपाचो जेजूक वांटपाचो तांचेर तांच्या समुदायांचेर देवाचो आशिर्वाद पडूं किरीत दिनवासणेचें उतर पियेदाद कोफरादीच्या सगळ्या वांगड्यांक किरीत भशेन तांचे कमिटीक गॅबी जॉन आलिशीन वेन्सी आनी जोझफा भारी वावुरल्यात ओत्मीक वाटेन आनी भायले वाटेन बरे भशेन परोप जावचे खातीर हांव दिनवासता ह्या सुपुल्ल्या भुरग्यांक जी नोवेनाच्या दिसांनी आनी आज आंज कशी नेसल्यात जेडन एम्बली सिमरन विएना आनी चॅल्सी आनी तांच्या आवयांक पळयात तुमी म्हणटली हीच 5 भुरगीं सोद्दां कित्याक आसलीं जायतीं भुरगीं येवंक सोदतालीं पूण कोविडाचो टायम तेंच आंगावलें दुसऱ्याक घालूंक जायना तर हें सगळें मोतीन धरून ह्या 5 भुरग्यांनी दिसपट्टी येवन आजाचें रूप कशें आमकां गायलें तर ह्या सुपुल्ल्या भुरग्यांक दिनवासता तांकां तयार केल्ल्या एनी युजीन कार्मन आनी दुसरी आसतली तांकांय दिनवासता म्हजें दिनवास आमच्या गायन मंडळाक कालच्या दिसा दोबाजीक वेस्परांत आनी ह्या पोरबेच्या मिसान तांणी आमकां देवाक वाखाणूंक जायतो आदार दिलो आमचो भाव क्लायड मशाद आसा आमच्या गायन मंडळाचो जबाबदारी ताच्या मार्गदर्शना खाल तांणी हें सगळें केलें नोवेनाच्या दिसांनी जाणी कोणें वाजयल्लें आमचो भाव फेवियन आसलो ताचे बरोबर फेलिस्टा मागीर चॅल्सी ताचे बरोबर वायलट आसले आमचो भाव डॅक्लन तांकांय दिनवासता सगल्यांनी घोडये सांजेच्या नोवेनाच्या मिसांनी येवंक जाय नासले सॅक्टरांनी घातलेले हाका लागून सकाळचें मीस आमी नोवेन कहेंच केलेलें थंय गावपाक आमकां आदार दिलोलो स्नोविया सोफी आरिना वेनिशा तांकां आनी कोण कोण आसलीं कोणाचें नांव चुकलां जाल्यार म्हाका बोगसात तर तुमकां कुरीत भशेन दिनवासता पियेदाद सायबिणीचे विनवणेन सगल्यांचेर तुमचेर गायन मंडळाचेर आनी ह्या सगळ्यान वाजोवंक आदार दिलेल्यांचेर देवाचो आशिर्वाद पडूं गवळीक फिरगोस सभेच्या वांगड्यांक म्हज्यान विसरोंक जायना भारी त्रास केल्यात सॅक्टर हा आमचो बरे भशेन जावपा खातीर सगळे मागीर दुसऱ्यो वस्तू करपाक आज सकाळ साण थोडी हात बरे भशेन मांडावड जावपा खातीर पियेदाद सायबिणीचे विनवणेन देवान तुमचेर तुमच्या कुटुंबाचेर भरपूर आशिर्वाद घालचो एकूच नांव काडटा आमचे भयण सेलिनाचो कित्याक सकाळचें जें आमी नोवेन कहें कोत्ताले हांव ताची सगळी लिटर्जी सेवा दवरूंक ती पळयताली दिनवासता आविता कित्याक इगोजेच्या ऑफिसानूय ह्या दिसांनी नोवेनाच्या दिसांनी आनीक फेस्ताची तयारी करूंक जायतो वावर जाता तर बरे भशेन ताणें सगलो केलो आमचो भाव अशोक हा सकाळ सांजे पडे नासतना वयर सकला धांवता तर ताचेरूय पियेदाद सायबिणीचे विनवणेन देवान भरपूर आशिर्वाद घालचो हांव दिनवासता आमच्या तरणाट्या जॉनी ह्या आमचे दिसपट्टी नोवेनाचे मीस यूट्यूब चॅनलाचेर आमकां फावो जाताले ताची जबाबदारी आसली मेहनतीन ताणें पाळली आनी हे आयचे पोरबेचे मीस जे रिकॉर्ड केलां 11 तावन आमच्या यूट्यूब चॅनलाचेर आमकां फावो जातले आमची भयण आसा वेंडी परदेसान आहा खरी पूण सगलो आर्ट वर्क जो आहा जावं नोवेनाच्या दिसांनी ती पेज येता पळय ती आज आमी हो स्टँडी केला विशय घालपाक ते करून धाडटा तर ताकाय तुमच्या नांवान दिनवासता म्हजी पोरबी जी हांवें तुमकां दिल्या इश्टानो पाठोयात परदेसांत आसलेल्यांक सगल्यांक तुमच्यांक आनी घरा कोण दुयेंत आहा जाल्यार तांकां सांगूंक विसर नाकात की विश केला म्हूण थोडे पियेदाद सायबिणीच्या कमिटी सांगलां ह्या मनशांक किरीत भशेन दिनवास म्हूण हे जे लायटीचे आरमुसांव तुमी पळयतात कोणे एका बऱ्या मागप्यान पिरणींतल्या दिल्या तुमी जाणात ह्या वर्सा आमी नवी इमाज पियेदाद सायबिणीची माडी एक साण हाडलेली ही आमकां भेटयल्या गुदिनो फामिलीन उगडासा काझमिरो आनी सिप्रियाना गुदिनो हांच्या
तर तांचे आमी आभारी. आमचो भाव रिकार्ड हा सदांच आमकां जनरेटर दिता आनी आयजूय कांय आमकां आडकोड जायना जावपाक लायटी बाबतींत ताणें जनरेटर दिला. सो ताचेय पासत आमी देवाक दिनवासुया. नोवेनाच्या दिसांनी आमची भयण मिलाग्रीना फारिया हिणें फुलां दिलेलीं आनी जे बांबूचे आरमुसांव आतां कोत्तेल्या पुरसांवांक आहा तें तिणें दिलां. तर तिकाय दिनवासता. ही सोबीत सुंदर फुलां जी आमच्या आल्तारासर भोंवतणी आमी पळयता आमच्या बाबा ऑझरीक काब्रालान दिल्या. ताचेरूय पियेदाद सायबिणीचे विनवणेन देवान भरपूर आशिर्वाद घालचो. गेल्ल्या आयतारा दीस आमचें धर्मदान जालां. तुमचें धर्मदान जालां 18,780 रुपया. काळजाची खोलायेंतावन तुमकां दिनवासता. आज मिशन संडे पूण आमची पॉलॉप जाल्ल्यान आमी तो फुडल्या आयताराक समोर उमतेल्या आमचे फिरगोचेर. तर कॅलेंडर्स एनवलप्स कॅलेंडर पावले, कॅलेंडराचे पयशे एनवलपान घालून पयशे तुमी हाडचे आनी आयतारा दिसा वो ह्या दिसांनी केन्नाय आनी कलेक्शन बॉक्सान घालचे. फकत एनावन्स कोत्ता 7 तारखेर नोव्हेंबराचे आमी वर्साच्या वर्सा कोत्ता ब्लड डोनेशन कॅम्प आसतलें. फकत गेल्या वर्सा आमी करूंक ना कोविडाक लागून. अदीक माहिती फुडल्या आयताराक दितलो. विलेज पंचायत कोडीत कोत्ता की बायोडायवर्सिटी रिपोर्ट फॉर्म आनी ग्रावंड उजार करपाक रेगुलेशन्स हाचे बद्दल माहिती जरी तर कोणाक जाय आनी थोड्या वखदान हांव इगोजेच्या नोटीस बोर्डार मारतलो थिंगा वाचचें. जिल्हा परिशद मेंबर कोडीत कोत्ता की फ्री आय चॅकअप आसतलो 30 तारखेर आनी 31 तारखेर ओतुंबराचे मारिना स्कॉलान वेर्ना. अदीक माहिती बाबतींत तुमी नोटीस बोर्डाचेर पळोवं येता. आमची परंपरीक काजारी आनी आंकवार पियेदाद सायबिणीचे परबे दिसा आमी ही फुटबॉल मॅच कोत्ता. फुटसाल ग्रावंडार जातली 5:30 वाजता बुल्स एरिनाच्या फुटबॉल ग्रावंडाचेर. आतां आमी इश्टानो पुरसांवान वांटो घेतलो निमाणो आशिर्वाद जाल्या उपरांत. आतां जी कोण उत्तर पिरायेची तुमी आमच्या आपुरबायेची ओत हा भायल्यान चोट्टी हा पांयाच्यान घोडये थोड्यांच्यान सारकें चलोवंक जायना. तुमी हिंगाच रावात आनी आमचे बसत मागात. आमी वयता आसतना तुमचे बसत मागता. जांकां मातशें धोमाचें हा लंग्स प्रॉब्लम हा सुस्कार घेवंक त्रास जाता मास्क आनी हातोंडार घालपाचें. पळयात हिंगा रावात. तुमी येता जाल्यार चोट्टी बहा तेन्ना मास्क मातशें देवयात. इगोचेन पावता म्हणसर सुस्कार फुगार घेवपाक जायनाका. जे कोण जाता सगले पळय ते बरे भशेन आमी वांटो घेवया. मातशें डिस्टन्स दवरात एकामेकाक तेंगचे न्हू आनी हें पुरसांव आमी करुया मनान दवरुया. 2 वर्सां जालीं ओ एक वर्स शुअर आमी पुरसांव हें आनी कांय नासलें. हे कोविडान आमकां जायतें शिकयलां. ज्यो आमच्यो परंपरा आहा त्यो करपाक जाय म्हूण करपाच्यो न्हू. तांची आमी आपुरबाय करूंक जाय. आनी आपुरबाय केन्ना करूंक पावतलें हांव जेन्ना सगळें बरे भशेन आमी कोत्ता तेन्ना. हांव मागतलो आसलो कोंफरादीच्या जबाबदाऱ्या लागीं हिंगा भितर सत्ता आसतना उदकाच्यो बॉटल्यो घेवन रावात ज्यो तुमी हाडल्यात. जांकां कोणाक जाय त्यो दिया. देवाचे कृपेन आनी इगोज कायद्या प्रमाणे काजार जावंक फुडें सत्ता एल्टन जॉन त्रवासो, पूत आवेलिनो रेमेडियोस त्रवासो आनी रोजा आवरोरा त्रवासो गांवांत पारोडाचो रावता पारोडा आनी ब्रिजिदा वानी फेर्नांडीस, जोकी बेर्नाद फेर्नांडीस आनी विल्मा अनुसियासांव फेर्नांडीस पिंपल वाड्यांतली आमच्या गांवची. ही जावन हा 3री आनी निमणी चीट. देवाचे कृपेन आनी इगोज कायद्या प्रमाणे काजार जावंक फुडें सत्ता टॉमसन क्वाद्रूस, पूत इनासियो क्वाद्रूस आनी कितेरिया क्वाद्रूस गांवांत रावता रायात आनी वालंका मानेका क्रूज, आंतोनियो पियेदाद क्रूज आनी जोकिना गॉमिस कास्तेल वाड्यांतली आमच्या गांवची. ही जावन हा 2री चीट. देवाची कृपेन आनी इगोज कायद्या प्रमाणे काजार जावंक फुडें सत्ता ब्रायन डिसुजा, पूत बर्नार्ड डिसुजा आनी पियेदाद डिसुजा कास्तेल वाड्यांतलो आमच्या गांवचो आनी वर्षा भगत, विलास भगत आनी विद्या भगत देस्तेरोची वास्को द गामा रावता देस्तेरो. ही जावन हा 2री आनी निमणी चीट. आभारी
ओकमूस घालून बरे भशेन मिसांत वांटो घेतलो, जावं पियेदाद कॉफरादीच्या वांगड्यांनी जावं सुकूर कॉफरादीच्या वांगड्यांनी. देवान तुमचेर आशिर्वाद घालचो. केन्नाच म्हाजें उतर सोकला पडोंक दिना. पोरबीचे मीस येयले म्हणटकूच पादिगाराक व्हडलें टेन्शन जाता. पयले मीस आवयस सायबा भायर बसून लोक, दुसरे मीस आवयस कितलो काबार जालो आनीक आनी कोण येतलो पोरबेच्या दिसा. पूण केन्नाच तुमी म्हाका लॉजेक घालिनात. बरे भशेन ओपा तुमची मुर्सां घेवन आनी दुसरी म्हजी भावणां आहा, तर ह्या पोरबेच्या मिसान तुमी वांटो घेतलो. तुमचो हांव आभारी. म्हज्यान तुमचे उपकार आटोवंक जायना, फकत देवान तुमचेर आशिर्वाद घातल्या प्रमाण मागता. मागीर उमो घेता पळय तेन्ना हात लावप ना इमाजीक, जावं खुर्साची इमाजीक जावं पियेदाद सायबिणीचे. तुमी येयात, तुमचो मान दियात, पयस सावन उमो घेयात आनी मागीर वेचे. ते मागीर निमाणो आशिर्वाद पुरसांवसाण येवन जाल्या उपरांत आमच्या पियेदाद कॉफरादीच्या वांगड्यांनी तुमच्या ही कुशालकाय वाडोवपा खातीर कितेंय गोड हाडलेलें आसा, तर मागीर लास्टाचे बेसांव जाल्या उपरांत ते वांटतले. मुखार बाबा कडेन निमणो आशिर्वाद दिवचे पयलीं आतां एडसनाची उतरां म्हजी करून तुमकां सगल्यांक हांव काळजांतान दिन वाचता आनी तुमच्या सगळ्यांच्या नांवान ताका दिन वाचता. ताणें सगल्यांक दिन वाचल्या. एडसन म्हजो इश्ट, तशी जाणवाय गोंयांत कोणाक सर करूंक जायना. सालोमाची जाणवाय येतलो आज पांचश्या भाशेन तो, पूण ल्हानवीक खालती ल्हानविकांक वयर काडटलो. तेजे ताणे खातीर दिन वाचता. आनी ही सगळी समरमणी बेश्टीच भायल्या दोबाज्याची न्हय, पण भावार्थाची आनी मिनींगफूल वे ताणें केल्या देखून सगळे तुमी सांगाता घेवन दिन वाचता. देवान तुमचे सगळ्याचे सुभाव आशिर्वाद घालचो म्हूण मागता. उबी रावया. सर्वीस पोत तुमची सव्या आसूं, तुमचे सव्वे आसूं. देवाचो आशिर्वाद घेवन तुमचे तगल्यो बागयात आनी एका मागणे फाटल्यान आमी सुद्दां बाब दिवचो. बागयोत आंकवार मारयेचो पूत जावं देवाच्या पुतान मनशा कुळाची सडवण केली, तोच तुमकां आपल्या देण्यांनी बरो. आमेन. आंकवार मारये उदेशी जिविताच्या रोचणाराक तुमी घेतलो, ती तुमकां सदां आपल्या गोपान बाळगून दवरो. आमेन. आज पियेदाद सायबिणीचे परबे दिसा तुमी संतोश करीत आसात. पवित्र आत्म्याच्या आनंदान तुमची काळजां भरो आनी आमची आंकवार मायेचे मजतीन सासणाच्या संतोशाक आमी सगळीं पावूं. आमेन. सर परबेदाद देवाचो, बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवूं आनी तुमचे सगळे सदां काल आसूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे वडकर. एक मातशी विनंती करता. परिशदा खातीर एक मागणी आसा, आमी करचें मातशें 1 मिनट जातलें. जाल्यार दिमी घालूंक जाता, उबी रावची. ह्या मागण्यान वांटो घेवया ओगेपण. परिशद 20-23 मागणे. पवित्र आत्म्या, पवित्र आत्म्या, तुज्या नांवान तुज्या नांवान आमी एकठांय येता. आमी एकठांय येता. तुजे मुखार तुजे मुखार हाजीर आसा. हाजीर आसा. आमच्या काळजांनी आमच्या काळजांनी बिराड कर. बिराड कर. तूंच आमची तूंच आमची पावलां पावलां चलोवन व्हर. चलोवन व्हर. परिशदेची वाट परिशदेची वाट जी आमी चलची आसा, जी आमी चलची आसा, ती विस्वासीपणी चलोवंक ती विस्वासीपणी चलोवंक आमकां शिकय. आमकां शिकय. आमी वसोक आमी वसोक आनी पातकी आनी पातकी आमकां घुसपा गोंदडाक घुसपा गोंदडाक सापडूंक दिवं नाका. सांपडूंक दिवं नाका. नेनारपणाक नेनारपणाक आमच्या करण्याचेर कोण्याचेर प्रभाव घालूंक घालूंक आनी वांकडे वाटेर आनी वांकडे वाटेन आमकां चलोवंक आमकां चलोवंक निर्मू नाका. निर्मू नाका. तुजे सवें तुजे सवे आमचो एकसार दिसूं. एकचार दिसूं. अशें तशें सासणीक जिविताचे वाटेर सासणीक जिविताचे वाटेन सांगाती चलोवंक संगाती चलो स्वता सरशिल्ली सुरशिल्ली कोडसरां जावं कोडसर जावं आनी सदांच आनी सदांच बरें तें करूंक बरें तें करूंक आमी पावूं. आमी वारो. हें सगलें हें सगलें आमी तुजे कडेन मागता. आमी तुजे कडेन मागता. तुजो सगळे सुवातेर सगळे सुवातेर सगळ्या वेळार सगळ्या वेळार बापा आनी पुताच्या आनी पुताच्या एकपणान वावुरताय एकपणान वावुरताय सासणाच्या सासणाक. सासणाच्या सासणाक. आमेन. आमेन. बरें, पुरसांवाक आमी तयार जावया. कोण वेतात कोणाक सांगलां, कोण हांव जाणा, कोणाक जबाबदारी दिल्या खुरीस व्हरपाची, तो फुडें वचत दी ताका.
आनी मागीर आमचे जबाबदारी हा सदांचे आमी भायर सरुया हे सायडीच्यान भायर सरुया कोण पुरसांग वेतात ती भायर सरात तुझ्या कोपान माये आमकां पागून दवो तुझ्या कोपान माये आमकां पागून दवो Burgi torni santi Soglo visvasuru Ekatayan maye Ulo marta pratu Tuja kopan maye Amka balgun dubur Tuja kopan maye Amka balgun dubur Uskolam Ceuske Zai dioduki amka Ukubam chutanya
तुझ्या कोपान माई आमकां बाळगून दवर भुरगीं तरणी जाणटी सगळो विस्वास दवरून एका ताळ्यान माई उलो मारता प्रभू तुझ्या कोपान माई आमकां बाळगून दवर तुझ्या कोपान माई आमकां बाळगून दवर Zaitio dukiaka Kup amcio talio Magnapat ka kanca Tuja kopan mai Amka baळgून दवर तुझ्या कोपान माई आमकां बाळगून दवर पियेदाद साहेबिनी आमचे खातीर विनोती कर Cristaचे बासावणी आमकां फावो जावच्या प्रार्थुया सर्वेस्परा आमचे बापा तुज्या पुताका खुर्सार उबारलो तेन्ना ताची आवय ताच्या कोश्टां दुखींनी वांटो घेवन खुर्सा मोडी उबी आसली सासणाचे जाणवायेची तुजी मांडावळ वळखून ह्या संवसारांत जेजूच्या कोश्टांनी मोगान वांटो घेवंक आनी स्वर्गांत ताच्या पुनर्जिवनपणांत भागीदार जावंक आमचे दुखेस मायेचे विनवणेन आमकां फावो कर म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सत पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आंकवार मारेचे विनवणेन तुमचेर आशिर्वाद घालूं आमेन देवाचो आदार आसूं सदां काल आमचे ताय आमेन आमचे पियेदादी सायबिनी आमी तुका नमन करता आमचे पियेदादी सायबिनी
बेगून आमी आपणायता स्वर्गार वाट आमी दाखू तुझी मोजत आमी मागता स्वर्गार वाट आमी दाखू तुझी मोजत